घेऊन कुर्सुचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 21 verse 4. ताणें तुजे लागीं जिवीत मागलें आनी तुवें ताका दिलें. ताचे दीस सासणाच्या सासणाक वाडयले. वर्स 5. तुवें दिल्ल्या जैता वरवीं वर्तमान ताका मेळ्ळो. प्रतापान आनी महिमेन तुवें ताका नेटयले. वर्स 6. तूं ताचे सदांकाल तुजो आशिर्वाद घालताय. तूं तुजो आशिर्वाद सदांकाल ताचेर घालताय. तुज्याले जिवीत मागलें तुवें ताका जिवीत दिलाय. ह्या सकाळच्या वेळा आमच्या सोम्या लागीं मागया सोम्या म्हाका जिवीत लाभय. म्हाका तुज्या सांगात जियोंक करपा लाभय जेजू. आयचो दीस म्हजो तुज्या सांगात खर्च करूंक म्हाका आज बळ आनी घटाय लाभय. कित्याक जायते दिसा आमी सकाळच्या वेळार ह्या संवसारा सांगात आमी खर्च करता. थोडो वेळ म्हज्या मोगाचेर सोम्या सांगाता खर्च करया. आमच्या दोळ एकच कडी आमी तापया आनी म्हणया सोम्या आयचो दीस थोडो वेळ तुज्या सांगाता खर्च करता आसतना म्हज्या आत्म्यान म्हज्या चिन्नान म्हज्या कुडीच्या सर्व विश्वांनी तुजी सकत वाडून येवं दी. तुज्या कृपेन म्हाका बोर तुज्या सक्तेन म्हाका बोर. जिविताच्या ह्या चालत्या जिवितांत हांव चलता आसतना म्हज्या जिवितान येवचे कांटे खुंटे अडकळ्यो इराराय बेसाराय संपूर्ण मुचितान पयस कर. तुज्या मोगान म्हाका बोर तुज्या कृपेन म्हाका बोर म्हणून ह्या हिंदी गायनाद्वारे सांगाता मेळून आमी म्हणया वेळा कित्याक जिवितांत येवचे सगळी अडकळ्यो पयस सरचे खातीर त्या सोम्याक उलो मान म्हणया वेळा. राहों में कांटे अगर हो रुकना नहीं चलते जाना. यीशु तेरे साथ है ये तू विश्वास करना. राहों में कांटे अगर हो रुकना नहीं चलते जाना. यीशु तेरा साथ है. यीशु तेरे साथ है ये तू विश्वास करना. संसार के अंत तक वो तेरे साथ है. वो तेरे
साथ है। राहों में कांटे अगर हो, रुकना नहीं, चलते जाना। यीशु तेरे साथ है, ये तू विश्वास करना। म्हज्या मोगाच्यान सकाळच्या वेळार जेजूक आमी अर्घा दिवया. प्रत्येक तरान आमच्या चालत्या जिवितांत येवच्या सगळ्या कांट्या कुंट्याचेर आमी ध्यान दिनासतना प्रत्येक तर आमकां चलोन मोडच्या त्या जेजूचेर पातळी दवरया. आनी तोच आमकां वाट दाखयता, तोच आमकां राखता आनी तोच आमकां सांबाळटा. तसल्या सुमया थंय आमी एक सव्या म्हज्या मोगाच्यान ही 2 टेस्टमनी आसा आयकवया आनी त्या जेजूक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाच्या दोळ्यांचें ऑपरेशन आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें, ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करनत आसले. हांव ऑपरेशन जावन 4 दिसांनी ताका तकली घुंवळ येयली. आमी परत्यान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें, ताणें आमकां जेरेमिया 17:14 वर्स दिलें. तें आमी कंटिन्यू म्हळें. मागीर एका दिसान ताची तकली घुंवळ रावली. म्हज्या घोवाचें ऑपरेशन बऱ्या भाशेन जाल्ल्याक हांव धन्य जेजू अर्घां दितां. आनी आमच्या जिवितान जेजून आमकां साबार उपकार केल्ल्याक आनी भुरग्यांक दाराळ आशिर्वादांनी भरिल्ल्याक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आमच्या पासत मागिल्ल्या पासत धन्य जेजू अर्घां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. I am Shobha Menezes. I would like to give my testimony. In the month of mid-March, I had fever for 2 days. I had cold and cough, which was there for a week. I was tested COVID positive. Cough was irritating and very deep. My close doctor friend gave me homeopathic medicine and I was slowly improving. I was concerned for my children that they test negative. I messaged Brother Prakash and told him about my condition. Brother told me to repeat Jeremiah 33 verse 6 many times, which I did. For my great surprise, all my 3 daughters were tested negative. My condition too improved very quickly. I felt that God had touched me and healed me. I regularly started attending Brother Prakash prayers. I would like to thank Brother Prakash and his team for their good work and good health. God give them the strength in their mission. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Lord, for healing me. प्रत्येक तरेन सकाळी 5 बसोवणी आमी जण एकले वडा तळान उसारया आनी म्हणया वेळार Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावन सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो वार्तो वयता, देव आमचो सडवणदार. Matthew chapter 28 verse 18. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. Psalm chapter 147 verse 13. कित्याक तुज्या दारवड्याचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद घाला. Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी पारसां जातल्यात. Exodus chapter 33 verse 14. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, हांव तुजे सांगाता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. प्रत्येक तरान परत 2 टेस्टमनी आसा आयकवया आनी त्या जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. I am Shobha Menezes. I would like to give my testimony. In the month of mid-March, I had fever for 2 days. I had cold and cough, which was there for a week. I was tested COVID positive. Cough was irritating and very deep. My close doctor friend gave me homeopathic medicine and I was slowly improving. I was concerned for my children that they test negative. I messaged Brother Prakash and told him about my condition. Brother told me to repeat Jeremiah 33 verse 6 many times, which I did. For my great surprise, all my 3 daughters were tested negative. My condition too improved very quickly.
I felt that God had touched me and healed me. I regularly started attending Brother Prakash prayers. I would like to thank Brother Prakash and his team for their good work and good health. God give them the strength in their mission. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Lord, for healing me. हांव रोजी गोवातान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. फाटल्या 4 वर्सां म्हज्या दाव्या हाताक खूब दूख आसली. तशीच फोडाफोड जाताली. म्हज्यान कांयच काम करूंक जायनासलें. न्हिदतना म्हाका खूब त्रास जाताले. हांव रातचीं न्हिदोन आसतना बसून आसतालें. मातसो वेळ बसल्यार हात चड जातालो आनी सगल्यो शिरो वळटाल्यो. हड्ड्यान दुखतालें. जिवाक कितें जाता म्हूण कळनासलें. उपरांत हांवें दोतोराशी वचून हाताची एक्सरे काडली. दोतोरान सांगलें म्हज्या दाव्या पुजाचें हाड जोल्लां आनी चड काम करूंक जावचें ना म्हूण. तशेंच म्हाका हाय गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आसले. कितेंच खावंक जायनासलें. पाटींत तान हड्ड्यांत खूब दुखतालें. उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजें पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें तें भावार्थान रिपीट केलें. 1 वीक जाता म्हणल्यार म्हज्या हाताची दूख पयस जाली आनी गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आतां बरें जालां. येदी व्हडली म्हजे ताईं दया केल्ल्या दोनूय देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया. हालेलुया. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आमकां म्हणटा की सोम्याचे तुजेर बाबार दवर तवळ तूं आनी तुजे कुटामी बचाव जातले. हालेलुया. हालेलुया. हर एका दिसा हर एका वेळार चड आनी चड जावन हे देवाचे उतार आमी आयकून आसां. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवन आसां. ह्या दिसांनी तुमी फाटल्या दिसांनी पळोवन आसात म्हज्या मोगाच्यान कितलोय लोक देवाचे उतर रिपीट केल्ल्या वेळार तांचे टेस्टमनींत आयकता ती देवाचे उतार आमकां मेळ्ळे. देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले. देवाचे उतार 15-20 फावटी आमी रिपीट केले. त्या उतरांत आमकां भलायकी मेळ्ळी. आमची अडकळ्यो पयस केले. उण्यापण पयस केले. खंय जावन आयज आयले देवाच्या उतराद्वारे. देवाच्या उतराद्वारे. त्या खातीर नोव्हेंबरच्या 9 तारखेर डिसेंबरच्या 23 तारीख पर्यंत रातान दीस कितलो लोक हांगा उपास मागणे करन आसा. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्यान आज ही दंडोळणी करन आसा. मोठवी दंडोळणी. हे दंडोळणेद्वारे आमी जण एकल्यांनी पवित्र आत्म्याची दैवीक सखत अनुभव करूंक जाय. मात्र न्ही हर एक कश्ट तावन दुखांत तावन पिडे तावन हसकत काय तावन थंय तर आमकां सुटका आनी सडवण मेळोवंक जाय. जेजूस सोमी म्हणून रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 पळया. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 एक घडीभर वाचची आमी. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. कित्याक जेजूस सोमी म्हणून हर एकल्याच्या तोंडान ही उसारणी येवंक जाय. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 वाचची आमी एक फावटी. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. पळय आमकां देवाचे उतर म्हणटा की वापरवान म्हणटा की 3 फावटी म्हणया आमी सगळे सांगाता मेळोन जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. परत म्हणया जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. सडवण मेळटली. परतून एक फुडें सिंगल फावटी वाचचें एकलेच वास. जेजूस सोमी म्हूण जेजूस सोमी म्हणून म्हज्या मोगाच्यान आमच्या कश्टां पण आतां आमी कांता राहो मे काटे अगर हो. कित्याक जेजू तुज्या सांगाता तूं रावा नाका. जिवितांत केदे व्हडले कश्ट येवं दी म्हज्या मोगाच्यान हे कश्ट जेजूच्या जिवितान आयिल्ले. जेजून जैत वेले
तोच जेजू आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा की आमकां ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी केदाळारी कश्टाच्या वेळार, असमाधानाच्या वेळार, इराऱ्याच्या वेळार रावता आनी कश्टाचेर आमी दिश्ट घालता. खंय दिश्ट घालता? कश्टाचेर. खंय दिश्ट घालता? कष्टाचे खंय दिश्ट घालता? कष्टाचे एक पिडा आमच्या जिवितान आयल्या त्या पिडेचेर आमी दिश्ट घालता. म्हज्या मोगाच्यान ही पिडा जावंक फुरो आमकां बऱ्यापणाक ह्या साक्षीदार जावंक जावंक फुरो. कित्याक आमी पिडेच्या वेळार चड आनी चड सुम्या लागीं रावता आनी त्या जेजूच्या नांवान ताच्या उतराद्वारी आमी बरेपण जोड घेवन आज आमी हेरांक साक्षीदार जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर परत वाचया आमी रोमन्स 10:9. जेजूस सोमी म्हूण जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं तुझ्या परगट वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार परगट उसारशीत जाला. परगट उचारूंक जाय तुवें केदाळा. तुझ्या कश्टाच्या वेळा, तुझ्या दुखाच्या वेळा, तुझ्या अस्कतकायच्या वेळा, तुझ्या असमाधानाच्या वेळा ना म्हज्या पक्षात देव आसा. हांवें कित्याक भियोंक जाय? हांवें कित्याक कावचोंक जाय? एक दीस तुजो घोव चड पिवन येयला जावं फुरो, तुज्या बायल तुजें उतर आयकना जावं फुरो, झगडटा जावं फुरो, तेन्ना म्हणूंक जाय जेजूस सोमी आज तुज्या तोंडात, तुज्या मोठान तो परगट उचारशीत जाल्यार आनी प्रत्येक तरान सोमी म्हणून तुज्या मोठान परतून वाचया आमी. जेजूस सोमी म्हूण तुझ्या वंटांनी तूं परगट तुज्या मोठान तूं परगट उचारशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण उठयला म्हणून तुझ्या काळजान तुज्या सतमानशी काळजान जाल्यार सत मानशीत जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. आज आमकां सडवणेची गरज म्हज्या मोगाच्यान. हर एक दिसा आमी सडवण अनुभव करूंक जाय. जिवंत जेजूच्या नांवान ताच्या उतरां मार्फत हर एक आमी सुटका सडवण आमी अनुभव करूंक जाय. ताची दैवीक काकूत आमी अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर आमी हर एक वेळा देवाचें रिपीट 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 करूंक जाय. जितलें वर्ड ऑफ गॉड दिता मात्र न्ही, वेळ आसा घरांत ब्रेक देवाचें तो बरोवन दवरा. वासा वासा. हांव तुमच्या मुखार कुटुंबाची घडीच सांगता. मोठो एक आज टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाच्यान ह्या कुटुंबांत त्या जाणां भुरगीं आसा. भोव कश्टांनी कुटाम हे वाडोवन आसा. कितलेय दीस जावन हे कुटाम कश्टान आसा. दोगा जाणां भुरग्यांक काम ना आनी ही कुटाम एक सादें कुटाम जावन आसा. तांकां शेत आसयलें म्हळ्यार गादे आसात. त्या गादेस तांची जिवीत जावन आसा. म्हज्या हे भुरगे शिकलात बरें, आपुरबायन शिकयला वडिलांनी आनी शिकलात. दोगांय जाणां भुरग्यांक काम ना आनी कश्टांनी आसले कुटाम आनी हे दोगांय जाणां भुरगे ते दसपाव जाले आनी कोणीय तांकां मागण्याचें लिंक दिलें आनी तांणी एक म्हणलें स्टेटमेंट, ब्रदर आमकां दोगांयकी काम ना. देव आमचे मागणे आयकता गी, आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करता गी. ब्रदर आमी ल्हानपण पळोवन आसा एका दिसाय आमच्या जिवितांत समाधान ना. एका जिवितांत ल्हानपणी कश्टा वयर कश्ट, ल्हानपण दूख आमच्या जिवितान आसा. आमकां कोणूय वयर काडूंक ना, आमकां वयर येवंक जावना. ब्रदर कितें करचें म्हाका कळीत ना जाल्यार देव आमचे मागणे आयकता गी. तो आमच्या आदारा पावता गी. आमी बायबल वाचता ब्रदर, आमी मिस्सां वेता ब्रदर जाल्यार कितें गी आमकां एक मोठी उणो भावार्थ जावन आसा. मात्र न्ही आमचो भावार्थ दंडळना बरी जावन आसा. हांवें कस म्हणलें प्रत्येक तरां वाच Acts of Apostles chapter 16 verse 13. आज तूं एकलो पातये जेजूचे, एकलोच पातये परतून तुमी रेस जातले. म्हज्या मोगाच्यान सदांच हे दोगी जाण बाबा घरान मागणे करून सुरू केले. घरा जालते मागणे आसले आनी बळादीक रितीन मागणे करून सुरू केले. सदांच 1 घंटो देवाचे उतर वाचचे, रिपीट करचे, आमरी करचे. 1 घंटो कंटिन्यू त्यांनी मागणे सुरू केले. घरा सदांच सकाळी इगज पयस असले मिसा वचून सुरू केले ताणें. म्हज्या मोगाच्यान एक अजाप तांच्या जिवितान अशें घडलें की एक इंटरव्यू आसली. ताणें त्या इंटरव्यून ध्यान दिलें आनी प्रत्येक तरान इंटरव्यून ध्यान दिता आसतना थंय तांच्या जिवितान अशें दोगांय जाणां की बॉम्बे एका कंपनीक इंटरव्यूक आपयलें आनी इंटरव्यू दोगी जाणां पास जालीं. पास जाल्ल्या वेळार बऱ्यांतलें बरें काम त्या कंपनीत ताणें चिंतीनातलें काम देवान तांकां फावो केलें. आज तेच भुरगे टेस्टमनी दिवन आसात की देव हर एका वेळार ताच्या भुरग्यांचे मागणे आयकूंक तो तयार आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया. तो विश्वासी जावन आसा. कोणाच्या दोळ्यान ते दूख तो गळोवंक दिना. आज आमी निराश आसल्या वेळार आमच्या लागीं तो म्हणटा म्हज्या पुता भिया नाका, हांव तुज्या सांगात आसा. सकाळीच्या वेळार ताच्या मोगाचो अनुभव करया, ताच्या काकुतीचो अनुभव करया, ताच्या कृपेचो अनुभव करून आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. आज आमच्या जिवितांत कितल्या लोकांच्या जिवितांत हे सवाल आसात की देव आमचे मागणे आयकता की देव आमच्या लागीं आसा की देव आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करता की खरेंच आमच्या मोगाचें तो आमच्या मागण्या कान दितलो देव जावन आसा. आमचो विश्वास त्या सुम्या ते दृढ करया, घट करया. म्हणया वेळार आने दो तूफान, आंधी आने दो, आने दो तूफान. ओ नैया क्या डूबेगी जिसमें हुए शुमार. राहों में कांटे अगर हो रुकना नहीं चलते जाना. यीशु तेरे साथ है, ये तू विश्वास करना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयच्या दिसा त्या सोम्याचेर आमी पूर्ण भावार्थ दवरया. आमच्या चलच्या मेटा की रोमन चॅप्टर 10 वर्स 9 हर एक दिसा विचारया आनी आमी आज भावार्थान जिवया. सुम्या सांगता सगळे आमचे कुटाम आमची सैरी दैरी आशिर्वादां सोडून घेतली, बेसवान सोडून घेतली. तो सुचीचू आमच्या सांगता आसा. तुमकां कळीत केल्या प्रमाणे नोव्हेंबरच्या 9 तारखेर डिसेंबरच्या 23 तारखे पर्यंत कंटिन्यू उपास मागणे आसा. कोणाकी ह्या उपासान जॉईन जावंक जाय. तुमचो दीस आनी तुमचें नांव आता 1 पटी 2 पटी 3 पटी हे मोठो उपास तुमी नांव आनी तुमचो दीस तुमी आमच्या ह्या वॉट्सअप नंबराचेर विगीच्या विगीक घाला. आनी खंयचीय पेटिशन तुमी आमकां धाडा. आमी मागून आसा कंटिन्यू. तो देव तुमकां जण एकलो आशिर्वादीत करूं दी, बेसावांनी बरोवन दी.